हालींच मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान रोजगार पणजे खातीर प्राधान्य नासून विकास हो प्राधान्य म्हण वक्तव्य केल्लें. ह्या वक्तव्यार आम आदमी पक्षान शॉक व्यक्त केला. त्या भायर भाजप सरकारांत आसून पणजेत कोयराचो, उदकाचो, पार्किंगाचो, फुटपाथीचो, पावसांत रस्त्यार उदका भरता असले प्रश्न अजूनय सुटना म्हण आरोप आपान केला. आरडीएक्स खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिगीस. पयर बीजेपीचो कॅन्डिडेट डिक्लेअर जालो ते कोणा भितर फायट आशिल्ली आनी कोण डिक्लेअर जालो ताच्या पेक्षा चड महत्वाचो विशय म्हळ्यार बीजेपी जे पणजेन 25 वर्सां राज केला, पणजे तांची गड म्हणटा, ताजो कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपाक इतलो वेळ कित्याक लागलो तांकां? लास्ट दीस नॉमिनेशनाचो ताच्या थोड्याच वरां पयलीं डिक्लेअर करप म्हळ्यार हांव म्हणूंक सोदतां की आज बीजेपीचो विदाउट मनोहर पर्रीकर कांयच अस्तित्व ना. BJP has collapsed in Panjim and they will be collapsing all over Goa. Last days of nomination ही सगळ्यांत व्हडली पार्टी गोंयची आनी तांचो सरकार सुद्धा आसा आनी इतली वर्सां ताणें पणजेन राज्य केल्लें आसा. तर हांवें जेन्ना नॉमिनेशन भरिल्लें हांवें तेन्नाच म्हणिल्लें बीजेपीचे वोटर म्हाका फोन करपाक लागिल्ले, तांकां एक पर्याय जाय. लोक बीजेपीक वोट मारनाशिल्ले, पणजेन लोक मनोहर पर्रीकराक वोट मारताले आनी आज तांकां हे खबर जाल्लें आसा आनी खूब भियेल्या बीजेपी आज पणजेन की फुडल्या इलेक्शन कितें जावपाचें आसा तें. नॉमिनेशन काल सिद्धार्थ कुंकळेकरान भरलें, ताच्या भायर एक बायट दिलो. ताचे बरोबर प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर आशिल्लो. चीफ मिनिस्टरान काल एक वाक्य जें केलें दॅट कंप्लिटली एक्सपोजेस द फियर दॅट बीजेपी इज एक्सपिरियन्सिंग टुडे इन पंजीम एज वेल एज द रेस्ट ऑफ गोवा. घाईन ताणें जे उलोवपाक प्रयत्न केलो दाखोवपाक की आमच्या भितर काय प्रॉब्लेम ना, आमी कॉन्फिडंट आसा म्हणून बेगीन उलोवपाक जो प्रयत्न केलो ताणें एक वाक्य जो म्हणलो की जॉब्स फॉर यूथ इज नॉट अ प्रायोरिटी फॉर दीस इलेक्शन, ओनली डेव्हलपमेंट ऑफ पेंजीम इज अ प्रायोरिटी. हे प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टराचें वाक्य. हातून 2 मुद्दे एक्सपोज जाले. एक म्हळ्यार जॉब्स इज नॉट अ प्रायोरिटी फॉर यूथ. म्हाका सामको शॉक जालो. हांवें तो व्हिडिओ 2-3दा पळयलो टू सी इफ आय हर्ड रायट. टुडे जॉब्स इज वन ऑफ द बिगेस्ट इश्यूज फॉर द यूथ आनी द यंग CM ऑफ बीजेपी इज सेइंग दॅट इट इज नॉट अ प्रायोरिटी फॉर युअर इलेक्शन. बाबूस सुद्धा परवडलो. इन हिज मॅनिफेस्टो ही हॅज प्रपोज्ड जॉब्स. बीजेपी CM इज सेइंग दॅट जॉब्स इज नॉट अ प्रायोरिटी. आय वॉज व्हेरी शॉक्ड. उमेदवार आसा बीजेपी आनी काँग्रेस, they are not interested in development of Panjim. They manifesto dalta hai development. They are only interested in redevelopment of Panjim. सगळ्या पणजेकारांनी हे बऱ्या भशेन आयकून घेवचें what I am saying. आज पणजेन सबन खूब पोरण्यो बिल्डिंगा आसा, 2 मजल्याच्यो 3 मजल्याच्यो. ताजो FAR वाडोवन ताचे झोनिंग चेंज करून व्हडल्यो बिल्डिंगाच्यो येवपाचो प्रकरण आसता. दॅट इज अ नॉर्मल स्टेज फॉर एनी growing city that you build, you go higher, you go vertical. पण ताच्या खातीर परमिशन जे घेवचें पडटा दॅट इज अ बिग स्कॅम. ताच्या खातीर खूब कोट्यांनी पयशे एक्सचेंज जाता. इट्स एन ओपन सिक्रेट. मोर दॅन दॅट द प्रॉब्लम इज हे जेन्ना म्हणटा की रिडेव्हलपमेंट करतले ताच्या बरोबर पार्किंग कोण दितलो? ह्या व्हडल्या बिल्डिंगेचे गार्बेज खंय वतले? ह्या व्हडल्या बिल्डिंगेच्या खातीर फुटपाथ कोण करतले? हांकां वॉटर सप्लाय कोण दितले? हांकां इलेक्ट्रिसिटी कोण दितले? हांचे सुवेरेज खंय वतले? आयच्या दिसा आयच्या स्थितीन पणजेचे हे सगळे व्हडले मुद्दे आसात. हे हांकां सोडोवपाक जालें ना. It has been exposed that government has failed in formulating a employment policy. इतली वर्सां जाली व्हडल्यो गजाली सांगल्यो म्हणल्यार एक एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी म्हणून करूंक शकले ना. 8,000 अकाउंटंटाच्यो एग्जामी घेतल्यो, एकटोय पास जालो ना. हाजे सारकिली दुर्दैवी गजाल ह्या सरकारान केन्ना दाखयली ना. कालूच 2 दिसां पयलीं आमचे कडेन एक प्रकरण अशें आयिल्लें की काझिनोची एडवर्टायजमेंट नेपाळाक जाता, थंय रिक्रुटमेंट जाता. हाचे पयलीं अशेंच जॉब्स वेकन्सीज सावंतवाडी पेपरांनी बी एडवर्टायज जाल्ल्यो आमकां दिसलेल्यो. सो दीस गव्हर्मेंट हॅज टोटली फेल्ड अँड दे आर प्लेइंग विथ द लायफ ऑफ यूथ. अँड अनदर ब्रदर ऑफ बीजेपी, हो बीजेपीचो भाव व्हडलो काय धाकटो ते हांव सांगूंक शकना. तो आतां म्हणटा ऑफर लिटनी प्रेयर्स फॉर सेंट एंटनी. काँग्रेसचो लोगो प्रार्थना करपाक तो आपयता लोकांक आपूण जिखपाक जाय म्हणून. जर बीजेपी हिंदुत्व आणि गायेच्या नावार मतां मागता आणि हो जर सेंट एंटनीच्या नावार मागता जाल्यार दोगांय मदीं कांयच फरक उरूंक ना.